नमस्कार, गोवा टुनायटात स्मिता आळेकाराचो येवकार. सविस्तर खबरां. हेडलायन्स. बीजेपी आनी काँग्रेसीचे गोंयचे लोकसभा उमेदवार 28 29 फेब्रुवारी मेरेन जावं येता फायनल. आपान काँग्रेसीक तेंको दिल्ल्यान बीजेपी विनेबिलिटीचेर दक्षिणेत बदलूंक शकता रणनिती. लोकसभा वेंचणुकेक आपान काँग्रेसी कडेन केल्ली युती 2027 विधानसभे वेळारूय आसतली. आप फुडारी अमित पालेकार head on. RG vote splitter Manoj परोबाचो काडलो फोग. अमृत भारत स्किमी सकयल प्रधानमंत्र्यान केले 554 रेल्वे स्टेशनांचे रिनोव्हेशन, 1500 ओव्हरब्रिज, अंडरपासांच्या कामांचे उक्तावण. वास्को सावड्डे रेल्वे स्टेशनांचोय आस्पाव. सहकार मळार तीन बँकाचे मिसमॅनेजमेंट. विजनरी महिला अर्बन, माशल आनी दिवचलची अष्टगंधा रेड लिस्टार. लोकांक थाकाय दिवंक सहकार मंत्र्याची डिसेंबराची डेडलायन. दाबोळी विमानतळाक गळटी. मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळावयल्यान ऑपरेशन्स. कतार एअरवेजाची घोशणा. 20 जुना सावन कतार एअरवेजाचे दाबोळी ऑपरेशन्स बंद. प्रधानमंत्री मोदी फाल्यां विक्रम साराभाई स्पेस सेंटरांत 1800 कोटीचे तीन स्पेस इन्फ्रा प्रकल्पांचे उक्तावण. गगनयान मिशनाचो घेतलो नियाळ. इस्रो मुखेली उलयलो. आनी गझल सम्राट पंकज उदास गेलो. 72 वर्सांचेर मरण. फाटले कांय दीस आशिल्लो दुयेंत. गझल अल्बम काडपा बरोबरच हिंदी सिनेसृश्टीत मोलाचें योगदान. खबरो विस्तारान. बीजेपी आनी काँग्रेसीचे गोंयचे लोकसभा उमेदवार 28 29 फेब्रुवारी मेरेन फायनल जावं येता. भाजपाच्या पार्लमेंटरी बोर्डाची बुधवारा 28 फेब्रुवाराक, काँग्रेसीचे स्क्रिनींग कमिटीची मंगळारा 27 फेब्रुवाराक बसका. आपान उमेदवार फाटीं घेवन काँग्रेसीक तेंको दिल्ल्यान बीजेपी कॅडर विनेबिलिटीचे निकषार दक्षिणेत रणनितीत मातसो बदल करूंक शकता. खासा रिपोर्ट. भाजपान उत्तर गोंयच्यान चार जाल्यार दक्षिणेंतल्यान पांच नांवां लोकसभा वेंचणुके खातीर वयर धाडल्यात, जाल्यार काँग्रेसी कडच्यान तांच्या पक्ष श्रेष्ठी कडेन दोनूय मतदारसंघांतल्यान मोठें लिस्ट गेलां. उत्तर गोंयांतल्यान भाजपान चार नांवां धाडल्यात: श्रीपाद नायक, दयानंद सोपटे, दिलीप पुर्वेकार आनी दयानंद मांद्रेकार. उत्तरेंतल्या उमेदवारांत कांय अजाप आसचें ना अशें पक्षान पयलींच सिग्नल दिला. उत्तरेंतलो उमेदवार ओपन सिक्रेट म्हूण मुख्यमंत्री ऑन रिकॉर्ड आसा. दक्षिणेंतल्यान दिगंबर कामत, नरेंद्र सावयकार, बाबू कवळेकार, रमेश तवडकार आनी दामू नायक. दक्षिणेत दिगंबराच्या नांवाक वजन, मात तो फाटीं सरपाची भाशा उलयला. आप आनी काँग्रेस एकठांय आयिल्ल्यान दक्षिणेंतली वेंचणूक दिसता तशी सोंपी आसची ना. पक्षांतल्या कांय मुखेल फुडाऱ्यांक दिगंबराक उमेदवारी दिल्ली जाय. तातूंत वेगळें राजकारण. दिगंबर आनी रमेश फाटीं रावल्यार तिकेटीचे दावेदार उरता नरेंद्र आनी बाबू. बाबूची स्वताची वेगळी वोट बँक आसा, जाल्यार नरेंद्र कॅडरांतलो उमेदवार. भाजपा मुखार आतां कॅडर काय फक्त विनेबिलिटीचो विचार करपाचो हो प्रश्न, ताचेर चर्चा चल्ल्या. केंद्रा कडच्यान वेंचणूक लढोवचीच म्हूण दिगंबराचेर जबाबदारी येवपाक शकता. 28 फेब्रुवाराक पार्लमेंटरी बोर्डाची बसका जावन उमेदवारांचे पयले लिस्ट फायनल जातले. काँग्रेसीन इत्सूक उमेदवारां कडच्यान अर्ज मागयल्ले. दोनूय मतदारसंघांनी पांचा वयर अर्ज आयल्यात. काँग्रेसीन अर्ज मागयल्या उपरांत दोनूय मतदारसंघांतल्यान पांचा वयर अर्ज पावले. काँग्रेसीन सध्या दोनूय मतदारसंघात दोन दोन मुखेल उमेदवारांचेर फोकस दवरला. उत्तरेत रमाकांत खलप आनी विजय भिके हांचे मदलो एकलो, सुत्रां सांगता. दक्षिणेत खासदार फ्रांसीस सार्दीन आनी कॅप्टन विरियातो हांचे मदलो एकलो, सुत्रां सांगता. काँग्रेसीचे स्क्रिनींग कमिटीची मंगळारा 27 फेब्रुवाराक बसका जाता. स्क्रिनींग कमिटीन शॉर्टलिस्ट केल्ले नांव सेंट्रल वेंचणूक समितीक मान्यतायेक धाडटले. दोनूय पक्षांच्या बसकांचे टायम टेबल पळयल्यार 28 फेब्रुवारी मेरेन गोंयच्या उमेदवारांची नांवां फायनल जावपाक शकता. दुसरे वटेन राजकी परिस्थिती पळयल्यार खरी वेंचणूक भाजपा आनी काँग्रेसी मदींच जातली म्हूण स्पश्ट. Bureau report, Prudent. Lok Sabha वेंचणुकेक आपान काँग्रेसी कडेन केल्ली युती 2027 विधानसभा वेंचणुके वेळारूय आसतली. आप फुडारी अमित पालेकार हेडॉन आरजी विरोधकांचेर टिका करता म्हणल्यारूच ते वोट स्प्लिटर. पयशे ना म्हणून वरभर रडपी मनोज परबा कडेन पोस्टर आनी प्रचाराक रोखडेच खंयच्यान पयशे आयले. जिखप आनी करप भारतीय जनता पार्टी कशें हरप होय एक हेतू आसा. एक लिडर सेंट्रीक वोटींग एकदां जाता, एक एक तुका पार्टी सेंट्रीक वोटींग जाता. आज तांकां हांव सांगता भाऊक तिकेट दिनासतना पळया नॉर्थाक तुमी आज ताका तांकां जो मान तांकां दिवंक जाय आशिल्लो तो दिनासतना जर तांकां तुमी आज ताका फक्त ताजो सेल्फीश मोटिवा खातीर जर तांकां कॅन्डिडेट दिवपाक सोदता पूण तांकां दिनासतना पळया मागीर इलेक्शनाची मजा पळयात तुमी नॉर्थाक. परिस्थिती ही आसा की सावथाक जो लोक आसा, जो जो वोटर आसा सावथाचो, तो for Lok Sabha elections votes very differently. Just because he has voted for Digambar does not mean that he will vote for Bharatiya Janata Party. उमेदवार नवीन दिवपाचेर तुमगेलो भर आसतलो काय काँग्रेस ठरयत तें जालें? So it is a big thing for a person who has been voting for last 12-13 years, for last whatever elections Aam Aadmi Party has fought as far as Goa is concerned, to vote for a different symbol. But while we are doing this, we should not be dissolved in some form or the other. We should be also there as a party. We know that we are extending our wings all over Goa, and I don't want that to be diluted in any form while we are trying to help Congress in any form, in any manner. And when we are taking our ideology forward, ideology of honest politics, education, health, हे सगळें करता आसतना खंयच आमकांय दिसपा जायना की आमी एक रॉंग कॅन्डिडेटाक सपोर्ट केलो. आमचें लक्ष केंद्रीत आशिल्लें 2027चेर. सो हांवें कांय गोश्टी ज्यो फुडें व्हेल्या आनी कांय डिसिजन जी घेतल्या आमी आज ती 2027 लक्षांत दवरुनूय घेतल्या. सो कांय कांय गोश्टी अश्यो आसा की 2027 जॉयंट अलायन्साचो सरकार कसो स्थापन जातलो होय एक विशय आसा जो आमी ज्या विशयाचेर आमी चर्चा केल्या. दीस ऑर दॅटाची परिस्थिती उरली ना. एक one thing is right now certain की ही ट्रायंगुलर जातली. दक्षिणे वयल्यान सुरवात करया आनी उत्तरेक तर स्वता मनोज परब बाब कॉन्टेस्ट करता. ट्रायंगुलर करपा खातीर तशें आनी कोणीय कोणी घालूं येता पक्षाक. प्रश्न हो आसा की हाजे पयलीं तांकां मतां कितलीं पडलीं. स्वताहून एक दीस तो म्हणटा आपल्या कडेन पयशे ना एक म्हयन्याचें भाडें दिवपाक, आनी सडनली काल हांव एक सावथाक गेलो, नॉर्थाक गेलो जाल्यार सगळे कडेन पोस्टर लागल्या, सगळे कडेन बॅनर्स लागल्या. पयशे हांवें कांय दिवना, ताणें खंयच्यान हाडले. पूण प्रश्न हो आसा की हे what is the whole idea of 10% vote per share holder contesting Lok Sabha election. Amrut Bharat स्किमी सकयल प्रधानमंत्री मोदीन 554 रेल्वे स्टेशनांचे रिनोव्हेशन आनी 1500 ओव्हरब्रिज अंडरपासांच्या कामाचें उक्तावण केलें. हातूंत 150 कोटीचे गोंयच्या वास्को आनी सावड्डे रेल्वे स्टेशन आनी अंडरपास ओव्हरब्रिजांचोय आस्पाव आसा. जुना सावन आपलो तिसरो टर्म सुरू. मोदी उलयलो. आज एक साथ रेलवे से जुड़ी 2000 से अधिक परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण हुआ है. अभी तो इस सरकार के तीसरे टर्म की शुरुआत जून महीने से होने वाली है. अभी से जिस स्केल पर काम होना शुरू हो गया है, जिस स्पीड पर काम होना शुरू हो गया है, वो सबको हैरत में डालने वाला है. कुछ महीने पहले ही हमने अमृत भारत स्टेशन योजना की शुरुआत की थी. तब भी 500 से अधिक स्टेशन के आधुनिकीकरण पर काम शुरू हुआ था. अभी एक कार्यक्रम इसे और आगे बढ़ा रहा है. ये दिखाता है कि भारत की प्रगति की रेल किस गति से आगे बढ़ रही है. मैं देश के विभिन्न राज्यों को, वहां के सभी मेरे नागरिक भाई बहनों को अनेक अनेक शुभकामनाएं देता हूं. साथियों, मैं आज विशेष रूप से अपने युवा साथियों को बहुत बधाई देना चाहता हूं. मोदी जब विकसित भारत की बात करता है तो इसके सूत्रधार और सबसे बड़े लाभार्थी देश के युवा ही है। आज की इन परियोजनाओं से देश के लाखों नौजवानों को रोजगार और स्वरोजगार के नए अवसर मिलेंगे। गोंया भितर वास्को ते सावर्डे पर्यंत टोटल 7 वेगवेगळे प्रोजेक्ट, त्याचे भितर वास्को रेल्वे स्टेशन आनी कुडचणे सावर्डेचें रेल्वे स्टेशन आनी 5 जाग्याचेर वेगवेगळे जे बारीक बारीक जे अंडरपास आसा त्याचे फावंडेशन स्टोन आज घातिल्लें आसा। सहकार मळार 3 बँकांचे गैरवेवस्थापन, जितले पयशे वाशील करूंक जाता ते करून लोकांक थाकाय दिवपाक सहकार मंत्र्यान डिसेंबराची डेडलायन दवरल्या। गैरवेव्हारांतल्यान विजनरी महिला अर्बन मार्शेल आनी दिवचलची अष्टगंधा रेड लिस्टार। सहकार मंत्री मिडिया मुखार। बरेच पयलीं म्हणजे 2022 2023 न्ही, बरेच पयलीं हें मिसमॅनेजमेंट जाल्लें आसा आनी ताजेर आमी 2 2 3 3 ऑर्डर घातलेले आसात की जे पयशे रिकवरी करपाक जाता। उदाहरणार्थ काही फेक लोन्स आसात, काही लोन्स रियल आसात म्हणजे बरोबर आसात, म्हणजे जी फेक लोन्स आसात तांचेर वेगळे पद्दती एक्शन घेवचें पडटलें आनी ज्यांनी खरेंच लोन घेतिल्लें आसा 1 लाख 2 लाख 3 लाख 4 लाख 5 लाख तांचे कडल्यान जितली जाता तितली बेगीन रिकवरी करून जांगेले कोणाले डिपॉझीट जे आसा पळय न्ही ते डिपॉझीट आमी रिफंड करपाक पळयतात। जितलें शक्य आसा तितलें जाता तितले बेगीन, म्हणजे आमी डिसेंबर हें टार्गेट दवरलां। विजनरी बँक, नंतर मागीर तुजी ही बँक खंयची महिला अर्बन मार्शेल आनी तिसरी अष्टगंधा ही बिचोली, अश्यो 3 बँको जे आसात पळय न्ही ते सद्या सामके रेड लिस्टाचेर आसात। जमताले म्हापसा अर्बन आसा पळय न्ही थोडो विचार आसा की ती रिवायव करची अशें म्हणून एज अ क्रेडीट सोसायटी बी अशें म्हणून म्हापसा अर्बन रिवायव करची अशी थोडीशी पॉसिबिलिटी आसा, पण अजून पूर्ण विचार जावन पळयता कशें कितें जमता। प्रपोजल आयला तांचे प्रपोजल सोड म्हाका दिसता। दाबोळी विमानतळाक गळटी, नव्या मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळावयल्यान ऑपरेशन म्हणून कतार एअरवेजान जाहीर केलें। 20 जूना सावन दाबोळेवेलें ऑपरेशन बंद। 19 जूनाक हमाद आंतरराष्ट्रीय एअरपोर्टावयल्यान कतार एअरवेजांचें विमान दाबोळी देंवतलें, तें 20 तारखेर परत वतलें। तें दाबोळेवयल्यान निमाणें। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटराक भेट दिवपी मोदी पयलो प्रधानमंत्री। फाल्यां तो 1800 कोटींचे स्पेस इन्फ्रा विशीं 3 म्हत्वाचे प्रकल्प लॉन्च करता। गगनयान मिशनाचो नियाळूय घेतलो। 10 वर्सांत भारताची अंतराळ क्षेत्रांत मोठी सुदारणा, ह्या फुडें प्रायव्हेट सेक्टराक बरोबर घेवन स्पेस सेक्टरांत अर्थीक उलाढालीचेर फोकस, इस्रो मुखेली सोमनाथ ताळगांवां उलयलो। It's very happy occasion for all of us when our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji is visiting Vikram Sarabhai Space Center, one of the center of ISRO, for review of the progress of Gaganyaan, as well as to see in person all the work that you have done in the last few years for the speeding up the Gaganyaan program. And he is also meeting the astronaut designates, and more importantly, he is also dedicating 3 important high value facilities to the nation in the space sector. The first one being the PSLV integration facilities at Satish Dhawan Space Center, Sriharikota, which is primarily built for increasing the launch frequency of PSLV and also make it accessible for private people when they build the PSLV. The second facility is at ISRO Propulsion Complex, Mahendragiri, for supporting the development of the semi-cryogenic engine and stage, for making the rockets more powerful, put more payload in space. So that facility is also being dedicated. The third is the trisonic wind tunnel, which is being commissioned at the Vikram Sarabhai Space Center for testing rockets and fighter aircrafts for the aerodynamic characterization in when they go through the speeds much higher than the speed of sound. This year we are going to do the unmanned missions and test vehicle missions leading to human space flight in the year 2025 end. So everything is progressing as expected, as planned. We have been doing various other important missions for the ministries and department for bringing benefits of space to the public. The space sector opened up in 2020s onwards. Government has announced that space sector opening, the new policy which came out in 2023, allowing private entities and non-governmental actors to work in every area in space sector. Recently, government has announced the foreign direct investment possibilities in space sector, showcasing how we want to increase the economic activity in space by participation of everybody. So there is an overall progress that we can see. Even we can look at the launches, commercial launches of a rocket. Almost 300 and odd satellites have been launched in the last 10 years by the private satellites have been launched by ISRO launch vehicles. Coming years also we are looking forward for increasing the launch frequency, increasing commercialization, bringing new actors in space, and increase the economy of space sector, maybe at least 5 to 6 folds increase than what we have today. 15 वर्सां पयलीं 2009 सुप्रीम कोर्टान दिल्ल्या ऑर्दीच्या आधारान गोंय सरकार म्हादय प्रवाहा कडेन म्हादय न्हंयच्या वाठारांत सायट विजीट मागूंक शकता. म्हादय बचाव अभियानाची संयोजक निर्मला सावंत म्हणटा, त्या वेळारच्या ऑर्डरीत म्हादय न्हंय वाठारांत पर्यावरण हानी जाला म्हणून सांगिल्लें. त्या ऑर्दी वयल्यान सायट विजीट मागचें म्हणून उलो. 2009 सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्दीचो आधार घेयात. म्हादय प्रवाहा कडेन ऑर्दीच्या आधारान सायट विजीट मागात. I would like to refer to the order 15 years back, which was given by K.G. Balkrishnan, Justice K.G. Balkrishnan, Harijit Prasad and Justice Kapadia. The order of 2009 says that highly empowered committee to inspect the site and give the report. And the CEC Secretary Jivrajika refers that he had inspected the site and given the report that there was violation of environment and ecology. If this order was brought to the notice of Pravah, then the members of Pravah would not have objected to the Goa officials to visit the site. The time is not lost. Still, Goa government can make use of this order and bring to the notice of Pravah that such an order of Supreme Court exists, so that they will not make any mischief in future. Gyanvapi विशयी हिंदू पक्षाचे मोठें जैत. ज्ञानव्यापीच्या तळघरात हिंदू पुजा करपाक मेकळी दिवपाच्या निर्णया आड याचिका अलाहाबाद हायकोर्टान भायर मारली. पुजा सुरू दवरूंक हिंदू पक्षांक मेकळीक. वाराणसी जिल्लो कोर्टाच्या निर्णयाक ज्ञानव्यापी मशीद कमिटीन आव्हान दिल्लें. हिंदू पक्षाचो आदोगाद म्हणटा सनातन धर्माचें जैत. मशीद कमिटी चल्ली सुप्रीम कोर्टात. पणजी आझाद मैदाना लागसार स्मार्ट सिटीच्या फोंडारात ट्रकाचे टायर मुंगरपाचे प्रकार चालूच. रस्तो फोडून चेंबरात बेठीच रेंव घाल्ली, तातूंत टायर मुंगरलो म्हणून ट्रकाचो ड्रायव्हर सांगता. रस्तो फोडलो मात थंय बॅरिकेड्स बाकीचे सेफ्टी मेजर ना म्हणून लोकांचो दावो. नमस्कार येवकार तुमकां. आमी सद्या आसा पणजे हांगासर आनी 4-5 दीस पयलीं तुमकां आमी दाखयल्ले सांतिनीज हांगासर एक क्रेन अडकल्ली स्मार्ट सिटीच्या खड्ड्यात वचून. आतां आमी पळयत जाल्यार आझाद मैदान सायडीकूच हांगासर एक टेम्पो आसा उदकाचो, तो हांगासर अडकला. कारण हांगा जे काम त्याच्या उपरांत हांगासर घालितना हांगासर रेंव हाडून रेंवें ट्रक ताका दिश्टी पडना, कारण ताका दिसलें की रस्तो घड आसा म्हणून गाडी घातला असो तो सांगता आनी ताचो टेम्पो आतां फूल टायर फाटलो टेम्पोचो भितर पडलेलो. अशा तरेची ही कॉन्ट्रॅक्टाची हलगर्जीपणां आमकां दिश्टी पडटा, लागून लोकांक अशें जाता. कारण टेम्पो बॉटल ताका खाली पडलो आनी त्याच्या उपरांत सद्या आपोवपाक फोन केलो सांगता. सो अशा तरेची सद्या स्मार्ट सिटी कल्याण लोकांक खूब पणजेच्यान रुपेश. गोंयांत जाल्ले 37व्या नॅशनल गेम्सा वेळार व्हॉलंटरीली काम केल्ले विद्यार्थ्यांच्या हातार अजून मेरेन दमडी ना. सगळ्यांचे मेळून सरकारान 1.75 लाख रुपया दिवपाचे आसात. NSUIचो आरोप. विद्यार्थ्यांक घेवन NSUI SEGचे कचेरेंत पावले. मेळपाक संचालकान न्हयकार दिलो म्हूण ते थंयच धरण्याक बसले. पुलिसेन उखल्ले. 118 करोड आनी एसेंब्लीन आमचे LOP आनी आमचे MLA खूब जाणां इशू घेतलेलो एक ट्रान्सपोर्टाक टॅक्सी बी सगळे भायले हायर केला म्हणून गोंयकारांक दिवना म्हणून जॉब. सो 118 करोड रुपया दिवपाक तुमचे कडेन पयशे आहा, 60 करोड रुपया दिवपाक तुमचे कडेन पयशे आहा आनी भुरग्यांचे बारीक अमावंट दिवपाक तुमचे कडेन पयशे ना. तो हे सिद्ध जाता की मिनिस्टर जो बीजेपीचो जो 7 जाण मिनिस्टर आहा, he is only concern about these vendors. कित्याक थ्रू these vendor तांकां कमिशन मेळटा. स्टुडंट्सां कडल्यान तांकां कमिशन मेळना म्हणून ते स्टुडंट्सांक पेमेंट दिना. थ्रू these vendors तांकां कमिशन मेळटा म्हणून हेंचे पयशे हेंच्यांनी पयलींच फारीक करून दवरला. नौशाद ऑल टुगेदर कितली अमावंट आसली ती? 450 crores. भुरग्यांचे सांगता, भुरग्यांचे पळय आतां भुरग्यांचे मरे not even 1% of 450 crores, ते 2.5 करोड जाता. 500 रुपया धरून गेले तुमी 10 दिसां खातीर, it comes to 1 crore 75 lakhs. तुमी 2 करोड धरात, कळ्ळें न्हू. So that is less than 1% of the total investment of national games. फुडाराक वेगवेगळी अरिश्टां म्हामारी येवंक शकता, ते नजरेन तयारी जाय. नव्या विज्ञानिकां मुखार वेगवेगळीं आव्हानां आसतलीं. मुंबयचे नेहरू सायन्स सेंटराचो संचालक उमेश कुमार रस्तोगीचे शिनाल. गोवा सायन्स सेंटरान सायन्स फिएस्टा 2024 सुरू. सायन्स टॅक्नॉलॉजी आनी वेस्ट मॅनेजमेंट संचालक मार्टिन्स म्हणटा, भुरग्यांक वेस्ट मॅनेजमेंट शिकयात. Particularly the childrens of today, they will be the scientists or the citizens. Future, you are going to face lot many problems, more disasters, more cyclones, more pandemic also we have, as I said, and that they say next one is also due, maybe very soon. We don't know what kind of virus it will be, because we are expanding, jungles are becoming shorter, places for them are less. So there is a word called zoonotics, the disease which comes from animals to human being. Because we are intermingling, we are disturbing each other. So we have to find out, be prepared for that, and that's where perhaps you have a very, very important role, and this particular program also has a very, very important role. Please also do see that you all take students to, there are top CSIR laboratories in the state of Goa, NIO, NCPOR, okay, IIT is there, NIT is there. Our own Goa Department of Science and Technologies, waste management, top class facilities are there in North Goa, South Goa. It's the most important subject that the children should understand as to how they how to manage waste, how to reduce waste, recycle waste, and if at all you create waste, how to scientifically treat and dispose that waste. It's also important. गझल सम्राट पद्मश्री पंकज उदास गेलो. 72 वर्सांचेर मरण. फाटले कांय दीस तो दुयेंत आशिल्लो. गजराच्या मळार तशेंच हिंदी सिनेसृश्टींत ताचें मोठें योगदान. चांदी जैसा रंग, चिट्टी आई है, ना कजरे की धार अश्यो कितल्योश्योच ताच्यो गझल फिल्मांनी गाजल्यात. आहट, शामखाना, याद अशे कितलेशेच गझल अल्बम सुपरहीट. ह्या गझल सम्राटाक आर्गां. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात Prudent plus app, website, Twitter, Facebook, podcast, WhatsApp, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.